नमस्कार. आज हांव तुमकां एक रायो आनी तागेले माकडाल काणी सांगता आयकयाची. एक राय आशिल्लो, तागे लागीं एक माकड आशिल्लें. सान प्रायाच्यान तें माकड तागेले ओटू आशिल्लें. माकडाक तो मोगान पोसीत आशिल्लो. ताजे ओटू खाण खावोचें, ताजे ओटू खेळचें, पुरा करता आशिल्लो. तशी तें माकडाक वरा राया पळयल्यार भारी प्रिती आनी मोगू. एक दीस दनपार जेवण जातरी रायाक न्हीद काडया म्हणून तो तागेले रूमाच्या मुखाल्ल्यानी न्हिदलो. न्हिदलेलो तवळका संजाल म्हळ्यार खंयकीच्यान एक मूस उब्बून येवन तागेले माथ्यार बसलें. त्या माकडान तें मूसा पळयलें आनी उब्बोवच्याक गेलें. तें मूस उब्बून गेलें जाल्यार थोड्या वेळान वापास येवन तें रायाल नांकार बसलें. त्या माकडान तें मुसाक थंयच्यान व्हरा उबयलें जाल्यार तें मूस पदे पदे एकडे तेकडे उब्बून येवन रायाल आंगार बसता आशिल्लें. तावळी माकडाक खोप आयलें. राब तुका बुद्धी शिकयता म्हूण सांगून भितर वचून एक व्हड पेस्कात घेवन आयलें आनी ते मुसाक हाजेन मान सोडता म्हूण लेकून येवन रायाला बसलो. थोडे वेळ म्हणटना ते मूस उब्बून येवन रायाले हरद्यार बसले. त्या हरद्यार बशिल्ले पळयले कुडले माकडान कसं केलें म्हळ्यार ते पेस्कात काडलें आनी राय्य म्हणून रायाल हरद्यारी काण मारलें. तावळका संजाल म्हळ्यार मूस अंतू उब्बून गेलें जाल्यार रायाल हरद्यार ते पेस्कात पळोवन रायाक व्हड घाय जाल्ले आनी जोर दुख्ख सुरू जालें. हे काणीचें तात्पर्य कसं सांगाची? दड्डाल ओट्टू आमी मित्रत्व कोण घेतल्यार ताचें जावचें नश्ट आमकाची ताका म्हणचे बुदोवंत आशिल्ले शत्रुपुणी जायत दड्ड मित्रा पशी म्हणून. तुमकां काणी खूश जाल म्हूण लेखता आनी एक काणी ओट्टू वापास म्हणल्या आज नमस्कार.